Like, subscribe, and get notified. माझ्या सहकार्यातलो श्रीपाद जर हांगा कॉन्टेस्ट करता आसात जाल्यार म्हाका दिसता ताणे परत एकदा एक फावट निवडून येवंक जाय अशें. दक्षिणेसून श्रीनिवास धेपेची घरकान पल्लवी धेपे कॉन्टेस्ट करता. त्या घरा कडेन तसो आमचोय संबंध आसा आनी ताणें केल्ल्या विविध क्षेत्रांत तांचें काम धेपे कुटुंबियांचें आसाच. पूण जे शैक्षणीक क्षेत्र आसा धेपे कॉलेज हे तशें गोंय विलीन जाल्या नंतर पयल्या 2-3 कॉलेजांतले ते कॉलेज. म्हाकाय त्याच कॉलेजांत शिक्षण घेवपाची संद मेळ्ळी. म्हजे राजकारणांतले धडे हे हांवें थंयच घेतले. म्हणजे राजकारण शिकपाक वचूंक नासलो, हांवें पॉलिटिक्स हो म्हजो विशय नासलो. पण शेवटच्या वर्सा जनरल सेक्रेटरी जावप आनी एक आत्मविश्वास वाडपाचें काम राजकीय दृश्ट्या म्हाका त्याच कॉलेजान जालां. आनी त्यामुळे ओके, पल्लवीक मत घालप आनी श्रीपादाक मत घालप गोंयकारांनी हें आसाच. पूण ताच्याय पलीकडे हें करता आसतना नरेंद्रजी मोदीचे हात बळकट करप हे खूब आवश्यक आसा. आनी 5 वर्सां खातीर म्हजे जे मित्र मंडळी आसात, हितचिंतक आसात, मतदारसंघांतले पेडणे तालुक्यांतले तर आसाच, पूण ताच्याय पलीकडे गोंयभरांत प्रत्येक मतदारसंघांत म्हजे वेल विशर्स निश्चित आसात. तांकां हांव एक कळकळीची मनांतसून हांव विनंती करता की आपले मत हे स्थिर सरकारा खातीर, कणखर नेतृत्वा खातीर, नरेंद्र मोदींचे हात मनकट घट करपा खातीर ह्या दोगांयक दिवचे. उत्तरेत श्रीपाद भाऊ आणि दक्षिणेत पल्लवी ताई तुका निवडून हाडचे. Watch on Herald TV.